बारीक एक अवेअरनेस मिटींग केल्ले आमचे बायणे रापणकार, ओल्ड क्रॉस, सेंट एंड्रू, सेंट झेवियर्स, गोंयचो रापणकाराचे फुड्यान गोंयचो एकवट ह्या एसोसिएशनांनी सगळ्यांनी जिंदालाचें एक्सपान्शन प्लॅन चॅलेंज केलेलें आसा. आनी आमी हें एक्सपान्शन प्लॅन कित्याक चॅलेंज केलेलें आसा, कित्याक जे पळय ह्या रिपोर्टान जे 10 किलोमिटराची स्टडी पळय करपा जाय तेंच्यांनी करूंक ना सारकी. जे कोरल रीफ आहा, जे मरीन स्पिशीज आहा, जे लोकांची घरां आसा, लोकांची धंदो आसा, फीश ब्रिडींग एरिया आसा, फिशींग झोन आसा, हे सगळे त्या रिपोर्टान कांय मेन्शन करूंक ना. सो आमी म्हणटा सरकाराक की जेन्ना 4 मिलियन मेट्रीक टन ऑफ कोल तुमी हँडल करपाक जावना, जेन्ना वास्कोकारांक त्रास जालेले आहा, जे मुरमुगां रावपी लोकांक त्रास जालेले आसा तालुकान, तेन्ना तुमी हे एडिशनल 13.9 मिलियन मेट्रीक टन कशे एक्सेप्ट करता. आयज लोकांनी मुरमुगां तालुकान कशें रावपाचें, मास्क घालून भोंवपाचें या कॅन्सरान मरपाचें, हे सरकारान सांगपाक जाय. जेन्ना गोंयची स्टेट इतली धाकटी आसा, जेन्ना कोल कन्जम्पशन गोंयान मिनिमम आसा, तेन्ना गोंय तुमी कित्याक हे हब करपाक सोदता. जेन्ना स्टील प्लांट दुसऱ्या स्टेटान आसा आनी स्टील प्लांट एकूय गोंयान ना, तुमी हे कोल कित्याक लागून हाडटा. बरें मुरमुगां तालुकाक इफेक्ट जावचें ना. जेन्ना रेल्वे डबल रेल्वे आख्खे मोल्यांतल्यान भायर वयता आनी जेन्ना ट्रक रस्त्यांतल्यान वयतले तेन्ना सगळे गांवांक त्रास जातलो. कित्याक कोल आसा तो अल्ट्राफायन पार्टिकल आसा आनी तो अप टू 10 किलोमिटर उडटा. आतां जसो आमी गांवचे लोक कांसावली वेलसांव पळय रावता, त्या एरियांनी जे ट्रेनांतल्यान पळय कोल वता, त्या एरियांनी जाग्यांनी पळयलें जाल्यार आख्खे झाडाचेर कोल डस्ट आसा. म्हळ्यार हो इम्पॅक्ट हे सरकार गोंय सगळें काबार करपाचो प्लॅनिंगाक आसा या हो गोंय राखपाचो आसा. सो हांव मागता प्रमोद सावंताक आनी स्पेशली आमचे तालुकाचे 4 MLAक हे जे पळय एक्सपान्शन प्लॅन आसा हितून तूंय मरतलो आनी आमीय मरतले. कित्याक कोल पळय आहा तुका एग्जाम करचो ना, कित्याक वारो पळय आहा तुंय सेम ब्रीड करतलो आनी आमी वारो सेम ब्रीड करतले. सो हांव मागता तुमचे फ्युचराक आनी तुमचे फॅमिलीचे फ्युचराक आनी आमचे गोंयचे फ्युचराक लागून हे जे पळय एक्सपान्शन प्लॅन आहा सरकारान कॅबिनेट डिसिजन घेवन एक्सपान्शन प्लॅन ड्रॉप करचें हांव सरकाराक मागता. टोल्ड टू द युनियन मिनिस्टर ऑफ फिशरीज रुपाला, तितून आमी सांगलेलें आसा की जे सगळे एक्सपान्शन प्लॅन पळय खारेवडो पळय प्लॅन केलेलो आसा, जे GSW जावं, बर्थ एक्सपान्शन जावं, ड्रेजिंग जावं या POL जेटीन खारेवडो जावं, हे 4 एक्सपान्शन प्लॅन आमी सांगला की ती विड्रॉ करची. कित्याक हे 4 एक्सपान्शन प्लॅन आमकां नुस्तेकारांक डिस्प्लेस करतले म्हणून आमी ह्या फिशरीज मिनिस्टराक आमी सांगलेलें आसा, बरोवन दिलेलें आसा. सो वी आर होपिंग that the fisheries minister will definitely take action. Besides that, we have written a lot of other issues also to the fisheries. Port MPT पळय हा ती ऑथॉरिटी दिवन मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटी जाला. आता ह्या ऑथॉरिटीन भितर हे आता गोंय बोर पोर्ट लिमिट डिक्लेअर केलेलो आसा. आता जेन्ना पोर्ट लिमिट डिक्लेअर जाता तेन्ना कितें अप टू 5 नॉटिकल मायल पोर्टाचो कायदो येता आनी अप टू 7 यार्ड अप टू 20 मिटर्स ऑन हाय टाईड लायन पोर्टाची जुडिक्शन. म्हळ्यार हितून आतां कितें जावपाचें की जे पळय कोस्टल कम्युनिटीज पळय रावता, ते रेंदेर आसूं, शेतकार आसूं या नुस्तेकार आसूं, तांकां थिंगाचेर धांवण्याचें पडलें. बरें नुस्तेकार जे दोरयान पळय नुस्तें मारतात तांकां आयज रायट नासतलो दोरयान वचपाक. म्हणून सरकार कितें करपाक सोदता, पयले गोंयची स्टेट अनएम्प्लॉयमेंटान हाय आसा आनी तुमी आयज डिस्प्लेस करून लोकांक काबार करपाचें जाल्यार आनी आमी रावतले खंय. बरें कोणाक लागून करता, कोणाचे प्रॉफिटाक लागून करता, फकत एक मनशाच्या प्रॉफिटाक लागून आख्खें गोंय सोंपोवपाचें. ह्या गोंयचे ऑक्युपेशन, ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन, धंदो, हेल्थ हें राखपाचें काम गोंयच्या सरकाराचें आसा. लिमिट्स नुस्तेकारांकूय त्रास जावचे ना, दुसरे कोस्टल कम्युनिटीचे त्रास जावचले. चडांत चड इम्पॅक्ट ट्युरिजमाक जातलो. जे पळय शेक ओनर आसा, जे पळय वॉटर स्पोर्ट्स करता विदीन 5 किलोमिटर नॉटिकल मायल, ते सोंपतले. हॉटेल इंडस्ट्री काबार जावपाक शकता. कित्याक गोडेक फ्युचराक बिचार वचपाक MPAचो परमिशन जाय पडटलो. पण ट्युरिस्ट येतले कशे बिचार, बीच शेक्स, बीच बेड सगळें आसा, कशें चलतलें. सो हे सरकारान चिंतपाक जाय हेजो इम्पॅक्ट कितें. ह्या सरकाराक खबर ना जाल्यार आमी रेडी आसा एक्सप्लेन करपाक कितलो डॅमेज जावपाचो आसा तो. सो म्हाका दिसता सरकारान हे सिरियस घेवन
हेचो डिसिजन घेवन हेचो फ्युचरिस्टीक कसो इम्पॅक्ट पडटलो गोंयचे इकॉनॉमीक, not only traditional communities but also tourism, which is the only source of economy today in the state of Goa, that also will get displaced. I would like to stick to the point on port limits, that the port limits are declared under a law which is the Indian Port Act 1908 and under section 2 of Major Port Trust Act of 1963. Both these laws, one is a British time law, another is when the country just had gotten independence. So the situation over back then was very different than what we are today, and we as a democracy has also grown, and the dependency on natural resources like fish is completely dependent on a clean and green environment and a clean ocean and a healthy ocean. So taking all these points in consideration, if somebody is declaring a blanket port limit over an area which is important for fisheries, which is important for tourism, this has to be rethought. And also the manner in which it has been done is that the port limit itself was not on public domain. It has come under an RTI when people wanted to approach the court for a different issue altogether. Then all of this is coming to the public domain, and people are having at least a word or dialogue about it. Now we do not know how to understand this, because simply the fisher folks that I represent do not have the capacity to interpret it, because it is very difficult. Like it gives a GPS value of this much to the west, to the right. Now whose responsibility is this to come on the ground and explain them? That is first. Second is that India is a party to a lot of international convention which has held public hearing, the public discourse of environmental decision making as the core of such treaties, like the Rio Convention, like the Paris Climate Agreement. So if this is what the India as a government is committing to the international community, then why on ground the implementation is different? It doesn't match. There is a lot of inconsistency between what we are promising the international community in terms of India's commitment to climate change, whereas what we are doing on ground. Third point that I would like to make is that a port is a commercial activity to begin with. A port, the benefits that are accrued or derived from the port is a very short-term benefit, but the impact of its pollution is very long-term. Now, if you put port development and fisheries together, it has to go hand in hand. It cannot be such that the ports will exist at the cost and extinguishing of the fisheries sector completely. So where would 80,000 to 1 lakh people go? The port does not have a solution to replicate the livelihood that is already there, which is based on clean and green environment, which is based on the health of the ocean, who have been the custodian of the ocean and the environment. Fishermen across the world has been seen, artisanal fishing has helped the biodiversity, it has helped the economy, and it is not as exploitative as large scale fishing that we see. So given all of this consideration, it has to be a sustainable development. We cannot say no to ports, but we can certainly say development of port in such a way that it extinguishes the other sustainable economic means like fisheries. So that is wrong. And we are at a stage today where we are reaching 40 degrees in the month of March in Goa, which is unnatural to begin with. And the IPCC report, recent IPCC report has already said that we have already crossed the threshold of 1.3 degrees climate rise. So we are not in a climate change situation, but we are in a climate catastrophe situation. And all this climate change, climate catastrophe are very blanket statements to make. But when you see the trickle-down effect, you will see that major infrastructure projects are being built in a way which is devoid of public consultation, which is not what the public want. Then who are you doing it for? Like if you read the EIA reports, you will find a lot of misleading information and copy-paste information from other projects in other states. So I won't go much deep into it because the case is sub judice, but overall the point is that these are done in a very lethargical ways. The EIS does not reflect the real ground situation, and it is not wrong to say that just to avoid the rehabilitation and resettlement package to the fishermen, they are completely not acknowledging the presence of them. That is very alarming. That's why the main issue that why these fishermen are aggrieved and why they want more information and transparency in terms of
documents in the upcoming other two projects with regard to redevelopment of berth 8 and 9 and the capital dredging. So it's an earnest request on behalf of the fishermen if the government can be more transparent. To begin with, MPA, the Mormugao Port Authority, makes their website operational, and all such information should be there prima facie on the website, and people don't have to chase behind RTIs to get such information. All are said as strategic importance project. We might invite more trouble than the solution. So here we are not to fight the government, but here we are to aid and help the government to make better decisions. The government is also a representation of one part of us, right? So we are not in an advisorial position anyway. We are just looking how to solve the issue so that everybody can exist peacefully and sustainable development can happen in terms of what India commits to the foreign countries and the foreign treaties. आज आमी सगळे एकठांय जाले की आमचेर एक बरें मारेकार दुयेंस येवपा आहा. आमचेर न्हू पूण आख्ख्या गोंयच्या लोकांचेर. कित्याक हो आतां हो कोळसो 13 मॅट्रीक टन पळय गोंयांतसून वयता, तो 136 मॅट्रीक टन गोंयांत कोळसो येवपा आहा. आनी हेजे वरवीं सगळे आख्खे गोंयांत पोल्युशन जावपा आहा. सगळ्या लोकांक हे मार, टॅक्सीवाल्यांक, ट्युरिजमाक, ऑटो एक्सपोर्ट्सांक आनी सॅक ओनरांक सगल्यांक आनी गोंया वयर सगळे सुवातेर रावतल्यांक. कित्याक हो कोळसो दर्या देगेर वयतना पूण आख्खेच रस्त्यांनी आतां हे व्हडले व्हडले रस्ते बांदले तितूंतल्यान वयतलो आनी तेजो दास्ट आख्खे गोंयांत पसरतलो आनी सगळे गोंयकारांक हें दुयेंस आतां सुरवात जावपाचें आसा तें मारेकार. ताका एक दुयेंस तर आमकां कुडीक जालें, आमी ताचो पयलोच उपाव घेयना जाल्यार जायते मेजर जातकूच कितलेय पयशे मोडून आमी तजवीज केली तें बरें करपाक जाल्यार बरें जायना. तेच भाशेन आतां तरी आमी सगळे गोंयकार उठोन हो कोळसो आनी डबल ट्रॅकिंग आनी सगल्यो वस्तू बंद करिना जाल्यार फुडाराक आमकां आनी उपाव वचोना. कित्याक सगलो गव्हर्मेंट हे आपणाच्या हातीन करतले आनी सगळे आमचे लोकांक मरण येतलें. त्या पासत गोंयकारांक सगल्यांक लागीं हो म्हजो उलो, हे दुयेंसाक आमी पयस करूंक सगळे एकठांय येवया आनी हे दुयेंसा वयर झगडया. देव आमी वास्कोकार ट्रेडिशनल फिशरमॅन सगळे आयज जमा जाले. कित्याक आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन GRA, बायणार रापणकार, ओल्ड क्रॉस, सेंट एंड्रू, सेंट फ्रांसीस ह्यो सगल्यो सोसायटी एकठांय जावन आमी एक केस मांडलेली आहा एगेन्स्ट कोल. जो पळय वास्कोन आतां कोल हँडलिंग जो पळय तेणें वाडयला, तेका लागून आमी सगळे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांनी केस मांडलेली आहा. आनी एक केस आमची जाली, नेक्स्ट केस आमचे फुडल्या म्हयन्याक. एडवोकेट आमकां सांगपा येयलोले आयज की केस खंय पावल्या आनी कितें जालें. जाल्यार आमी एक गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट कोत्ताय, जशें जेन्ना ड्रेजिंगाचेर केस ओल्ड क्रॉसान आनी बायणार रापणकारान मारलेली NGTन ती आमचे फेवरान जाली. आनी आमी मागताय, आमकां दिसता सगळे गोंयकारांक हिवूय केस आमच्या वद्दान जातली. कित्याक जें पळय आयज गव्हर्मेंट करूं सोदता आनी हँडलिंग जें पळय इतलें हाडूं सोदता तेजेर आमी केस मारलेली आहा. आनी आमचे बारा देव आहा, आमच्या नुस्तेकारां बारा देव आहा. कित्याक आमकां नाका हो कोल आनी वाडलेलो. हांव एक ट्रेडिशनल फिशरमॅन आख्ख्या गोंयच्या लोकांक पण एक रिक्वेस्ट कोत्ता, हो इफेक्ट फकत नुस्तेकारांकूच जावपाना, हो इफेक्ट आख्ख्या गोंयकारांक जातलो. आयज जरी तर आमी जागृत जायनाय जाल्यार हेजे मुखार आनी केन्ना जागृत जावपानाय. सो हांव मागतां सगळ्या गोंयकारां कडेन, जशें की आमचे ट्युरिजम जे पळय ट्युरिजम चलयताय दर्या देगेर, तांकांय इफेक्ट जावपा आहा म्हूण आमचे एडवोकेटान सांगलेलो आहा. जाल्यार आयज सगळे नुस्तेकार जितले आमचे आनी उरलेले आहाय आमचे भाव, तांकांय आजून तेजो इम्पॅक्ट खबर ना. हे भाशेन जेन्ना आमी केस मांडली म्हणसर आमकां नुस्तेकारांक कळोन येता की तेजो इम्पॅक्ट कितें जातलो तो. सो हांव आमचे थोडे दुसऱ्याचे भाव, जावं ते बोटकार जावं ते दुसरे रापणकार जावं,
हे सगळे उरले तेंकडे एक रिक्वेस्ट करता की आमी सगळे एकठांय जावन अजूनय आमी केस तरी ऑलरेडी मांडलेली आहा. हे थोडे आमचे वास्कोचे सोसायटी सगळे एकठांय करून तशें आमचे गोंयचो एकवट हे सगळ्यांक धरून आमी केस मांडलेली आहा आनी केस ती चालू आहा. हेजे फुडें जरी तर आमकां कितेंय जायें गरज पडली जाल्यार आमी आमच्या गोंयकार भावांक टॅक्सीकारांक आनी ट्युरिजमाक सगळ्यांक उलो मारतले तेन्ना मातशें सगळ्यांनी येवचें म्हूण